चड करून हांव देव बरें करता, देव बरें करूं म्हणटा आमचे वेलसांवचे सगळे फिशरमॅना बाब एलिस्टनान आमकां बाणाले आज फोन करून आमगे न्यू एसोसिएशन फॉर्म जाल म्हूण आम जॉयंट जात का म्हूण आमकां फोन मारलो. हांवें म्हळें न्यू एसोसिएशन कोताय जाल्यार हे ट्रेडिशनल फिशरमॅना एक एकदम बरी खबर. सो हांवें आमगे नुस्तेकार भावां फोन मारून आमी एक 8 जाण सुमार तेंगे युनियना जॉयंट जावपाक चिंतलां. कित्याक जेन्ना एसोसिएशन नुस्तेकारांगे चड जावप म्हळ्यार ट्रेडिशनल फिशरमॅन ग्रो जावपाचे. आमकां नुस्तेकार ग्रो जावपाची चड उमेद आहा आनी हें जावपा जाय. कित्याक 2-3 एसोसिएशन आहाय म्हणटू जेन्ना कोणाकूय इस्कला मांयक पायक ट्रेडिशनल फिशरमॅनांगे सर्टिफिकेट जायी जाल्यार ते तांकां जाय तितली रेट काडटाय. कोण 15,000 घेताय, कोण 25,000 घेताय, कोण ग्रेस मनशान देखून सर्टिफिकेटी गरज जाय जाल्यार तांकां 50,000 60,000 दिन सर्टिफिकेट दिताय. हांव आमगे एलिशनागे ग्रुपा कडेन आनी न्यू प्रेजिडेंटाको मागोतां नुस्तेकार नाय तांकां एसो सर्टिफिकेट दिन तांकां फायद करपाक गरज ना. ही सर्टिफिकेट खाली जे स्टुडंट्सां इस्कला लावन तांकां एक बरो जॉब मेळपाक, बरें एडमिशन मेळपाक, बरें कामां यूज करपाची. आनी तेच भाशेन आमी आनीक तांकां आदार दिवपा आनी मिडियाचेर उलोवपा येयल्याय. आतां एसेंब्ली आहा आनी हे एसेंब्ली आमगेले MLA आनी चड करून CM आनी सगळे ओपोजिशन MLA आनी प्रेजेंट मिनिस्टरां कडेन मागता. तेमी एक विडियो वायरल केल्लो बिल्ला न्ही तें बिल्ला ते फॅक्ट्रीचे पायप सोड कॅमिकल सोड नुस्त्या वत म्हूण. आतां हांव कितें म्हणटा आमकां गांवां फॅक्ट्ऱ्यो जायो, आमकां भुरग्यां न्यू लोकांक गोंयच्या लोकांक काम जायें. पूण एसो कॅमिकल दर्या सोड आमगे ट्रेडिशनल फिशींग आहा तें काबार केलो आम नाका. कित्याक म्हाका खबर मेळ्ळी जेन्ना माया म्हयन्या आमगे रांपोण दोत्ते दोणा आमी येता येदो माग सोडप रांपोण शिवोशणी माग घालून दोताले. कित्याक माया म्हयन्या गरमीचे चोणकां येताय होळी 15, 10, 20 किलां तेशको आम ते माग मान दवरप. पूण ते टायमा हे कॅमिकला टायमा एक पाटी आमकां 2 पाटी हे लागले गोबरे. आनी हांव म्हणटा जेन्ना 1 किलोमिटरा आयल्या गोबरे आम केन्ना लागनासलोले ते केन्ना आम तोळपां कळे बोटीकोय लागताले. सो हेंगे विडियो वायरल जाल तरी म्हाकाय कळ्ळें बाबा हे कॅमिकलाचे नुस्त्याचे त्या दिसा हे गोबरे बोबरे लागताले म्हूण. कित्याक मिडियान आनी पेपराचे आगुणी स्नॅपर आनी हे गोबरे शिवलो ते दाखयले आमकां कांसाले. सो हांव आमगेले मिनिस्टरां कडेन MLA को मागोतां हे फॅक्ट्री कडेन उलोवन हें कॅमिकल सोडपाचें बंद कोराय. कित्याक आमगे नुस्त्या रांपोणकारांले पातकारांगे नुस्त्या 99% आमगे गांववाल लोक घेताय, आमगे गोंयकार लोक घेताय. आम तें दिल्ली वो युरोपा बी एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करपाक नुस्त्या हितू पोणा आम कडेन. सो हें नुस्त्या आमगेले गोंयकारू खाताय. जेन्ना हें कॅमिकल नुस्त्या हान मेल ते भाशेन मनीसूय मरो शकता. सो मुगे मागणी कितें फॅक्ट्री कॅमिकल सोटाय तें बंद करचें म्हूण हांव आमगे गोवोरमेंटाको मागतां. आनी तेच भाशेन आमगेले सगळे कोस्टल बेल्ट ट्रेडिशनल फिशरमॅन जोगणा आसतना आमकां आनी 15 दीस कितें ओल्याय आमच्यो रांपोण्यो पातयो भायर बोट्यो भायर घालपाच्यो. सगळे आमी एकवटान रावन आमगेलो नुस्त्याचो हारीबावाचो एकवट दाखोवया. झगड्या आमी झगडत वतले आनी नॉर्थ गोवा कितको तें गोरमोल तें दिल्लीवाल्यांनी तेसो मनीस आमगेले ट्रेडिशनल नुस्त्या भितर सावन आमकां काबार कोतले. सो हांव तुमकां मागोतां सगळे एकवटान आमी हारीबाव बरे भाशेन आमचें राज चलोवया. आयज एक व्हडली खुशालकायेची एक खबर आसा ती म्हणल्यार आमचो जो युनियन जो आमचो सेंट पीटर एंड पॉल वेलसांव कॅनोज एसोसिएशन हो आयज रेजिस्टर जाल्लो आसा. आनीक आमी आयज सगळे हिंगा सगळे भाव एकठांय जाल्या ते आनीकूय थोडे भाव पावोंक ना.
ताका लागून आयज जे मेंबर एकठांय जाले तांकां हांव काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तुमकां खंयचे आमचे वास्कोचे वो खंयचे आमचे गोंयचे तुमकां दिसता हे एसोसिएशनाक आमी येवचे म्हूण तुमी मोस्ट वेलकम. हे एसोसिएशन फकत कसले बेनिफीट घेवपाक न्हू, हे एसोसिएशन आमचे फिशींग कम्युनिटीक प्रोटेक्ट करपाक, ज्यो गव्हर्मेंट स्कीम ते अवेरनेस करपाक, ज्यो हॅझर्ड्स आसा ते सगळे अवेरनेस करपाक. आनीक आयज मेन मुद्दो म्हणटा तो हांव बाब रोकोजी हांगा आसा, सोशल वर्कर ऑफ वेलसांव. बाब पेले, एवरीबडी नोज हिम, इज अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन एंड इन गोवा पेले म्हळ्यार कोण वळखता. आनी आमचो जो एसोसिएशनाचो प्रेजिडंट बाब पिटर, आनीक आमचे जे दीस ग्रँड ओपनिंग जातले ते दीस आमी सगळे मेंबराक ते दीस इंट्रोड्यूस करतले. सो आयज आमी सांगूंक सोदता हो आमचो सोसायटी जी एसोसिएशन आसा तें रेजिस्टर जाला इन वेलसांव. दीस इज द 3rd एसोसिएशन आनी कोणाकूय येवपाक जाय वेलकम. आतां हांव स्टार्ट करता म्हणल्यार पयर एक प्रेस कॉन्फरन्स जाले आनी जी आमी एलिगेशन केलेली पायपांतल्या कॅमिकल सोडटा आनी जे वेस्ट वॉटर येता आनी सगळे नुस्त्या मोत्ता ते जायते एलिगेशन जाली, पोत्ती एलिगेशन जाली. एक्चुली हे एलिगेशन आमचो बाब रापणकाराचो एकवट प्रेजिडंट म्हणटा तेजो म्हाका कडेन व्हिडियो आसा. त्या व्हिडियोआन कितें म्हणलेलें आसा तेणें, हो जो युनियन म्हणटा तो हांवें युनियनाक टार्गेट केला म्हूण, तें हांव तुका दाखयता पयलें आनी मागीर तेजेर पॉयंट टू पॉयंट एक्सप्लेनेशन दिता. एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी तितून ते प्रेस कॉन्फरन्सान टार्गेट केला गोंयचे रापणकारांचे एकवटाक. सो हो जालो पयलो पॉयंट. हांव आग्नेलाक सांगूंक सोदता टार्गेट गोंयच्या रापणकाराच्या एकवटाक केलो ना, टार्गेट केला तुका. मेन तूं सगळे लोकांक मिसगायड करूं नाका. गोंयचो रापणकाराचो एकवट म्हणटा तो एक ग्रूप, बट टार्गेट केला तुका. म्हाका कडेन तूं म्हणटा आपणान एश केलो ना तेश केलो ना, म्हाका सगळे आहा, ताका लागून आयज हांव परते प्रेस घेवपाक येयलो आहा तुमचे फुड्यान. सो मिसगायड जायना काय, फकत टार्गेट केला तेका. दुसरें म्हणटा तो मोगोळे उलयता आसतना जुवारीचो स्टेट मॅनेजर उलयता आसतना एरस्टान आपल्याक कंपन्सेशन मागता म्हूण म्हाका रिकॉर्डिंग आहा, म्हाका प्रूफ आहा. ओके. आतां नुस्त्या मेल तेन्ना एलिस्टर न्हूय ते कडेन जुवारी कडेन कंपल्सेट मागपाकूय हे कडेन कोण तो मॅनेजरा कडेन हांवें कॉन्टेक्ट केलो, ताका प्रूफ हांवूय. आयज तुमगेल्या मिडिया वयल्यान हांव ताका चॅलेंज कोत्ता. तेणें प्रूफ आहलो न्हू दाखोवचो, तेणें मुगेलो वॉयस दाखोवचो, हो कॅमेरा फुटेज दाखोवची, हो मुगेलो नंबर जो कनेक्टेड आसा ताका तो दाखोवचो. आनी जरी तो तेणें प्रूफ केले जाल्यार हांव सगळे आख्खे मिडिया वयल्यान सांगता हांव हो गांव वेलसांव म्हणटा सोडयता आनी हे फिशींग म्हणटा हांव लायफाक केन्ना करिना. ना जाल्यार प्रूफ जालो ना जाल्यार तेणें ते गोंयचो रापणकाराचो एकवट म्हणना थिंगा त्या प्रेजिडंट आहा तेणें रिजायन करचें आनी हो गांव सोड सोमतो वयचो मान पोंदागान. बेश्टें एलिगेशन गायलें म्हण जायना. आमी सदांच जेन्ना मिडिया मुखार येता तेन्ना आमी प्रूफ घेयन येता. हो बेश्टा ते पेपर दाखयले, अशें केलें तशें केलें तें जायना. तें बाबा मिडियाचें सारकें दाखय, डेट दाखय, टायमींग दाखय, सगळें दाखय. आनी हांव सगळे कडेन मागता प्रूफ कोर आनी दाखय म्हाका. कित्याक तुवें पयशे हायले म्हूण म्हाका कडेन विटनस आसा. ह्या नुस्त्या मेल तेजेर तुवें पयशे हायले, कित्याक जो भाव आमच्या आयज ते युनियनान ना त्या भावा कडेन तुवें पितोश्यो ऑन तो कोण तो आनंद म्हणटाय ताका, तें सारकें नांव देखून नाका कोण तो आनंद म्हणटा ताका तूं घेवन वचोन तुवें ते पितोश ताका दीन आनी तुज्या हाती पयशे दिले ते म्हाका विटनस आहा. तूं म्हणटालो म्हाका चॅलेंज कर म्हूण, हांवें तुका चॅलेंज करून दाखयल्या. सो तुवें म्हाका दाखयचें. हांवूय फॉल्टी आहा, हांव तूं फॉल्टी म्हूण तुका दाखयता. आनी जेन्ना तुजें येता तेन्ना तूं आपणाचें एकलो घेयना, तूं सगळे लोकांक एकठांय करता. हिंग लोकांक एकठांय करपाक तुका हेंच ना.
हे तुका डायरेक्ट एलिगेशन तुजें गायला, तूं फेस कर न्हू, तूं लोकांक कित्याक एकठांय करता. GRA आनी म्हाका कांय ना त्या ग्रुपाक. आतां तेणें तिसरो पॉयंट कितें गायलो, जो GRA आहा तो पॉलिटिकल हे न्हू, जो पॉलिटिक्सा आमुजार कोण नाय, वो पॉलिटिक्सा कसलें रिलेशन ना. हांव सगळें आख्खे बेश्टे प्रूफ घेवन हें करना, बेश्टे तेज भाशेन उलयना, सगळे प्रूफ घेवन उलयता. ऑलेन्सियो गेले आनी मुगेल्याचे चॅट आहा वॉट्सॅपाचेर. ऑलेन्सियो कितें म्हणटा हे प्रेसाचेर, हेजे वॉट्सॅपाचेर, तुमगे JRA मेंबर्सान आपणाक बसयला इलेक्शनाक आनी आपूण बोस नाहलोलो, हितू आपणाक कांय फायदो ना म्हणटा, तूं आपणाक वर्सां बसयताय म्हणटा. सो वेलेन्सियो काँग्रेस टिकेटीचेर बसतना तो कितें पॉलिटीक ग्रूप न्हू. आख्खे येयलो दिसा फोट मारता, येयलोले दिसा फोट मारता. अरे बाबा सोत तरी सांग न्हू, सोच सांगान यो मुखार. आमी जरी तर फोटींग आहाय जाल्यार आमी सॉरी म्हणटा, आनी रायट आसा जाल्यार कित्याक सॉरी म्हणपाचें. सो हांव हेजें कितें सांगूंक सोदता, सगळे जे पॉयंट आहा ते आख्खे तेगे बेजलस. आतां आनी एक तेगेलो व्हिडियोचे हांव दाखयता दुसरे. म्हाका फेवर कोण मुगे भितर इलेक्शन घेन म्हाका उदक दिलना, म्हाका एकल्याकूच दिलना, उदक सगळें दिलना. हांवें गव्हर्मेंट पायपलायन गेल ना, म्हाका उदक आहा म्हणून म्हाका मेळटा, आनी म्हाका जर उदक ना हांव रोखडो फोन मारून दिता उदक कित्याक पळोवन तें रोखडो धाडटाय उदक सोडटाय पायपलायनी. सो हे व्हिडियोचेर तुमकां कळ्ळा तेका डायरेक्ट कनेक्शन आहा म्हूण. कित्याक तेणें कितें म्हणलां, जरी तर आपणा उदक येयना जाल्यार आपूण डायरेक्ट फोन मारता. सो हितून तूं डायरेक्ट कनेक्शन आहा म्हूण तुवें दाखयलें बाबा कंपनी कडेन. जी कंपनी जे आमगे दर्या इक सोडटा, जे पॉयंत इक सोडटा, इतलें नुस्त्या मोत्ता आनी तेजेर तूं ते कडेन रिलेशन दवरता. अरे आमकां तेंचे रिणां कित्याक रावपा जाय, इतली वर्सां जाले तूं लोकांक फटयला. आतां तरी सोत उलय, तुगे घराको नोड दिच म्हूण एक एग्रीमेंट आसपाना. आयज आमगे एसोसिएशन जालां, तुका एग्रीमेंट केलें जाल्यार आमकांय एग्रीमेंट जावं. एवरी हावज नीड टू बी अ टॅप वॉटर. हांव जाणटे भाशेन जेन्ना त्या टायमाचेर जुवारेन जेन्ना पोल्युशन जालोलें तेन्ना जे बांय आहाय तेन्ना सगळे एक नोड दिलोलो. घराको कनेक्शन कोणाकूय दिवं ना. आयज घराको आहा जाल्यार कितू जाणांय घराको आहा, नॉट मोर दॅन 5. ती स्टेशन आसलोली, उमकी स्टेशन आहा, एक मोड्या, एक बेल्ल्या, एक हिंगा मोदेच मागीर दांड्यार. उमके कडेन तेणी हें दिलोलें नोट दिलोलो, बट हे तेका घराको कनेक्शन व्हरपा दिलो ना. आनी तो म्हणटा आपूण जुवारे पयशे केन्ना हायलो नाय. तुवें तुगे व्हिडियोचेर सांगला आपणा गव्हर्मेंटा नोड ना, आपणाको आहा तो हेज नोड, बिल्ला नोड. सो इफ यू टेक इन अ मंथ 2000 बील धरलें जाल्यार कितू वर्सां जालीं तुका नोड आहा ते पयशे खूंय गेले, ते हायलो जाल ना तुवें. केन्ना जाण मरे सायकोलॉजी सांगलो आहा. हांव आर्ट्स स्टुडंट, हांव जेन्ना 12th आहलोलो न्हू, सायकोलॉजी मरे एक धाकटेशें एक वर्डींग आहलोलें. जितलो मनीस जाणटो जाता न्हू तितलो हांवें भुरगेपण येता. हे सारकें भुरगेपणा भाशेन उलयलो तो सारकें पॉयंट टू पॉयंट उलोवपा जालोलें. आनी तो प्रेस घेवन तोच फसला. तेगेले तेका कांय खबर ना तो कितें उलयता तो. हांव कितें म्हणटा, कितें पॉयंटाचेर उलया आमी आनी त्या पॉयंटाचेर सॉर्ट आवट करपाक ट्राय करूं जाय. ना की तुवें सगळे लोकां एकठांय करून बाबा एश न्हू तेश न्हू. तुवें म्हाका विचार करपा जालोलो. डायरेक्ट तुका हांव मेळना, विचार कर म्हाका कडेन. तुका कितू पाट डिबेट या पयला, बाबा तुवें बसया डिबेट करया आमी. नाजाल्यार तुका हांव एनी टायम चॅलेंज करता. कासाले माटो घालता, हांव स्टेज घालता, सगळें हांव घालता म्हगे पयशाचे. दोगांय बसून डिबेट करया आख्या लोकां मदें. आनी हांव तुका दाखयता तूं कितू पयशा होणा गायले ते आमकां. हुंय गेले फायन, हुंय गेले हे डोनेशन, सगळ्याको डोनेशन. म्हाका जेन्ना मेंबर केलोलो म्हाका 10,000 डोनेशन घेयलोले. आनी जेन्ना काडटा तेन्ना तुका जाय तेन्ना तुवें काडला. तुवें काडटा तेन्ना एक रेजिग्नेशन लेटर दिलो ना म्हाका. फॉर्म भरलोले पयलीं हांव हें जाता तेन्ना सगळ्यांकूच तशेंच. अशें बाब पिटर आहा, बाब पिटर आमगेलो प्रेजिडेंट केलो आहा तेका आमच्या एसोसिएशनाचो. तेका फकत तेगेलो पाय जेन्ना अमके टायमाचेर तेन्ना युनियन घडपा आहलोलो तेच पाय तेका फकत तेका कित्याक भायर काडला, तो फकत दुसरी मनशां भायर काडला तेका उलयत म्हूण तेका भायर काडला. दॅट डजंट मेक एनी सेन्स. आनी तो म्हणटा न्हू ते आमचे डिवायड एंड रूल ना म्हणून तेगेले कित्याक सगळे दिवपा जाय न्हू. भायर काडटा तेजे मर्डर वचप हे रूल कितें करून आनी कित्याक कितें आसता ना युनियन पळय म्हणटा न्हू तो जाण जावपा जाय. युनियन म्हणटा ते पायगे बाट न्हू, प्रॉपर्टी न्हू ती. जी काम करता कोण युनियना मेंबर आहा ती सगळ्यांक गेली.
कोण मेल्या मोन्ना वचना कोण एक वचना तेक वचना म्हणटालो हे फॉल्स. तुवें सर तुवें तें क्वेश्चन केल्लें हिंगा युनियना तूं भायर काडीत जाल्यार कोणागे मरण वचप ना, सायबिणी वचप ना, कोणा कडेन उलोवप ना आनी तो पट्ट देखू जाल्यार ताका हेल्प करप ना सारकें. आनी तेणें कितें सांगलां हो स्टेटमेंट फॉल्स. आजचो ह्या हांव मुज तोंडांतलें उलयना, तेज्या तोंडांतल्यान तोच उलयता. डिसिजन मोन्ना वचनू एक वचनू पळय म्हणटा तेन्ना हे रेजोल्युशन घेता आसतना एलिस्टनान पांय आहलो. हे रेजोल्युशन घेता तेन्ना एलिस्टनान पांय आहलो. सो म्हाका न्ही हेजे वयल्यान कांय उलोवपा नाका. पयलीं तेणें स्टेटमेंट दिला हो फॉल्स म्हूण आनी मागीर तो स्टेटमेंट दिता तेगेलो पांय आहलो म्हण तें रेजोल्युशन घेवपाक. सो तो डिनाय कोता आनी एक्सेप्टूय कोता. बाबा तुजे पयलीं सद्याकू पयलो हांव कितें म्हणूं सोदता हेजे वयल्यान सारको स्टँड घे तुगेलो. वय वना एक प्रॅक्टीस म्हणलो आसता घरा कडेन तियात्र जाणटो पयलीं कोत्ता तेन्ना एक एसाय मारताली घरा कडेन. तूं एसाय एक 5 बोकडां घेवन सदां मारता बडे हिंग येता मिडियाचेर तूं कितें हें उलयत जाल्यार तूं हिंग सुरवता तूं कितें उलयता तें पयलीं तूं कळों जाय बाबा स्वत उलय. सो आयज हांवें मुज तोंडांतलें कांय उलयलें ना, तो तेज्या तोंडांतलें उलयला आनी तेका दिसता तेणें प्रेस घेयल म्हूण. तेका खबर देखून ना तेका प्रेसाचें हांवें हाडला एलिगेशन कोण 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 तेका हाडला. तेका दिसता तो तियात्र तो नाचयत म्हूण. तेका खबर ना ती स्टेज कोण बांदून कोण नाचयत तो. सो हांव कितें म्हणूं सोदता स्वत उलयता त्या मनशाक भिवपाक गरज ना. तूं प्रेजिडेंट जावं नाजाल्यार तूं कोणू जावं प्रेजिडेंट म्हणचे तूं कॉन्स्टिट्युएन्सी आख्खी घेवन दवरलो ना तुवें. दुसरें एलिगेशन तेणें कितें घायलो जाण तूं आमगेले हेजे आतोनबाजाचें एलिगेशन घायलो तेणें की तो MLA जाता तेन्ना ती पायप तेणें तेका आत दिसती पळय काय म्हूण. आरे तो MLA जावचे न्हू पयलीं ती पायप कितू वर्स जाली थिंगा आहाय. बाब स्वर्गीय मातानी सालदाना आसतना तो MLA आसतना तेन्ना तुमकां पोल्युशन मेळो ना, तेन्ना तुमकां आसो ना. तो MLA आहलोलो तेणें मागीर अडेज वर्सां तेणें BJP सपोर्ट केलो आनी तो मिनिस्टर म्हूण आहलोलो. तेन्ना तुवूय मिनिस्टर म्हूण तेजे बारा भोंवतालो सारको. तेगे PA देखून न्हू ते PA ऑन हॉल्ड म्हूण सोजमता तूं. तेन्ना तुका जावं नाय ती पायप काडपाक. सो हांव कितें म्हणूं सोदता बाय हालिना सालदाना आहले. सो हालिना सालदानान न्हू म्हाका केन्ना कळ्ळें हेंगे रिलेशन बरें ना म्हणून. जेन्ना स्वर्गीय मातानी मेलो आनी जेन्ना हालिना सालदाना MLA जाले हालिना सालदानान हेका भायर उडयलो नाका म्हूण. कित्याक हो सगल्यांकू डॉमिनेट कोत्तालो सारको डॉमिनेट कोत्तालो. सो म्हाका केन्ना कळ्ळें जेन्ना हांवें टोर्नामेंट केलोलो ते दिसू हालिना सालदाना म्हणटा तो येयले आपूण येयना आनी हो कितें म्हणटा ती येयली आपूण येयना. ते दीस म्हाका कळ्ळें एक दोगांयक बरें ना म्हूण. कित्याक हो वय सारको आपणा जायते भाशेन करूं सोदतालो. आतां आनी एक दुसरें सांग तुका आनी एक व्हिडियो आहा कितको कंपनी डिफेन्स कोत्ताय तेचोय. नुस्तें मोरता म्हणटा तो सांगता कितें तिणें आनी एक पायप आहा ते पायपांतलें गोडे तें उदो हें लीक जावन एसीड लीक जावन खंयचें नुस्तें मोत न्हू. आमगे प्रेसिडेंटीन सांगलां म्हणजे ते गांवांतल्यान ते तेंगे तें जमनीर आख्खें उदक पडलो तें पयलीं पावस पडटा आनी तेन्ना ते सगळे मेड आहा ते देंवन येता आनी पळयत वयता आनी तेन्ना तें नुस्तें मोत न्हू. कित्याक हेणे सगळे लोकां ताट जावन भिरांत घायलो तें नुस्तें आजून पासून ते कंपनी तो डिफेन्स कोत्ता आजून पासून तेगे माउथ पीस आसा सायडी. सो हितू क्लियरली कळोन येता बाबा आम सगळो ते पायपा लागून न्हू म्हण तो म्हणना त्या पोयचे पोनींतल्या पायप गेला बाबा उस्तून चोया आमी. हांवें तुमकां सांगलां लिकेज आहा म्हण तो म्हणटा लिकेज ना. हाय टायड जाता तेन्ना उदक येश येता देंवोन येता. तूं कंपनी घे एक्सप्लेनेशन तूं कित्याक दिता. लेट कंपनी गीव द एक्सप्लेनेशन. आतां हितू कोण कितें कोत्ता तुमकां सगळ्यांक सांग कोणोन येयले आनी म्हाका जाय आसलोले ते प्रेसाचे येयलोले. जेन्ना प्रेसाचे येता तेन्ना कळटा बाबा कोण चोर आनी कोण सारकी आहाय ते. बेस्ता हिंग येयलो आपूण तुका चॅलेंज करता एलिस्टनागे हें आहा कोणा भिवपा येयला ते भिवन आमगे जाणटे मनीस मोवन गेले. आयज आमचे असो भुरगे तुका भिवपा येयलो न्हय तुका टीट फॉर टॅट दिवपा येयलाय. ती भिवपा खबर म्हणटा सोड. तुवें जायते हें केलें ट्राय केलें म्हाका डॉमिनेट करपाक. हांव तुका ओपनली तुका हांवें पोत्तो सांगता. तुवें 2 फावट रिपीट केलो तुका हांव पोत्तो चॅलेंज दिता. जोरी तर म्हगे रिकॉर्डिंग आहा म्हगे एक व्हिडियो फुटेज आहा म्हगे फोन नंबर कनेक्टेड आहा तेका आनी जोरी तर हांवें पयशे मागले हांव गांव सोडयता आनी फिशींग बिजनस सोडटा आनी तुका प्रूफ जायना जाल्यार तुवें आमगे गांव सोडयचो आनी प्रेसिडेंट म्हणल्यार गोंयचो रापणकाराचो एक फोटो तो रिजायन करचो. कित्याक आख्खो पाड केलो तो तुवें आख्खोच.
हो आयज आमगेलो जो गोंयचो रापणकाराचो एकवट म्हणटा न्हू तो गोंयचो रापणकाराचो एकवट उरलो ना तो मातांनीन आमकां एकवट करपाक गेलोलो आयज तुवें आमकां जाण सोण गेले वच जाणा भायर काडले आयज एक टायटल दिवपाचें गोंयचो रापणकाराचो दुस्पोट हो केला तुवें हांवें न्हू आनी म्हाका जाय तें उलोवपा जाय बट कितें आहा तें कांय तरी सांगलोलें चोय तुका हांव एपिटायझर दिता मेन कोर्स तुका येवपा आहा तो मेन कोर्स सजमो ना दुसरी म्हणटा तेणें म्हाका एक सारकी दुकां खबर हांव तेका लागून हांव सारको काळजा घेवन आसलोलो हें दूख म्हणटा तें मुगे शेपायक वयर काडलो तेणें फर्स्ट प्रेस कॉन्फरन्साक शेपायक वयर काडलो आनी शेपायक तेणें एक आयलोलें हो भायलो म्हूण मुगे शेपाय कडेन दाखय रे मुगे शेपाय हो म्हणटा सदां आपणे रापणी बापणी सगळें आपणे शेपायन शेमाय केले म्हण कॅप्टन ऑफ पोर्टाचे पोर्चुगेजान हेचो हे आहा आमकां रापण आसलोली आमगे शेपाय कडेन आमचो हॉनरेबल MLA आज हिंगा येवपा आसलेलो एसेंब्ली चालू आहा ताणें म्हाका सकाळीं फोन केला की हांव पण गेलो ते प्रेसा आसलेलो तूं मुडशाय म्हूण कितें हांव पण ना म्हूण बिकॉज ऑफ एसेंब्ली सेक्शन त्याच्यान येवपा जाल ना आनी तेणें दाखयलां की आज ताणें काल डिटेल्स रिपोर्ट हाडला फ्रॉम द हिंगा पोल्युशन बोर्डासून आनी तेजेर म्हणलां एक पायप ती पायपां काडची हो पॉयंट हांवें हेजें चोयल ना बट ताणें सांगिल्लें म्हाका तो रिपोर्ट हाडपाक आमी वयतले आनी वील डिस्कस वीथ आवर लॉयर्स ऑल्सो सो ताका लागून आनी MLAन आमचे एकू एप्लिकेशनाचेर कितें तरी आमकां रिजल्ट हाडलो हे कडेन NGO कसो आनी ते म्हणटाले इतले ते पोल्युशन ना आतां रिपोर्टाचेर पोल्युशन आहा म्हूण कितें करून मेळ्ळें दीस इज द फॅक्ट आमी आज दाखोवन दितायलो ते पाटी म्हाका लोक म्हणटा तूं पर्सनल मेळना बट तूं मिडियाचेर दिश्टी पडटा मिडियाचें हांव एकू कारणाक म्हजें कितें पब्लिसिटी करपाक वो म्हजें कितें आहा तें इंकपाक तसली पब्लिसिटी न्हू इट्स अ रियल पब्लिसिटी इश्यूज ऑफ माय विलेज आनी आज तर हांव हिंगा येयलां हांव एकदम खुशी भोगता की बाब एलिस्टनाक एक न्यू कितें म्हणटा तेका एसोसिएशन केलें हें केन्नाय घडों ना फकत एकूच एसोसिएशन आसलेलें GRA म्हूण आनी हें GRA अशें दिसतालें की हेजे वयर आनी कोणूच ना हेजे पुर्तुगाल सालाजार राज चलतालें कित्याक हांव चोयतालो ते जायते सफर जाताले आनी ते म्हाका जायते लोक तेंगेले मिक्स जाताले आनी उलयताले आनी जेन्ना तेमची घरां देखून मोडपा येयलें बिकॉज ऑफ द CRZ सो हांवें तांकां तेमचे जाणटे आहाय ते जाण जातले हांवें कितें करून सांबाळ्ळी फ्रॉम द हाय कोर्ट लेवल तें हांव सांगपाक वचना पूण आज तांच्या माध्यमांतल्यान हांवूय ह्या प्रेस कॉन्फरन्स जॉयंट जालां सांगपाक एक बेजलेस एलिगेशन हे GRA प्रेजिडेंटान अग्नेल रोड्रिगीसान मुजेर केलां पयच्या व्हिडियोचेर की मुजेर आय एम कन्विक्टेड हांव जुवारी आग्रो केमिकलां काम करतालो सो हांव कन्विक्ट जालां हांव अग्नेला इतलें सांगता चॅलेंज जायन तेणें दाखोवचें की रोकेजी डिसोजा इज ए कन्विक्टेड तेणें दाखोवचें रोकेजी डिसोजा इज ए कन्विक्टेड in any forgery case or any other case पूण जेन्ना प्रेसाचेर उलयलां हांवें केन्ना पर्सनल कोणालें काडना आय एम नाव 76 आतां ऑगस्टां जातली म्हाका सो म्हाका जायती म्हायती आहा आनी म्हायती लागून आज जायते ऑफिसर म्हाका मेळटाय आनी जायती म्हाकाच्यान म्हायती घेताय आतां हें पोल्युशन जेन्ना स्टार्ट जालें एप्रील मेयान हें नुस्त्या मरों लागलें एडवर्टायजमेंट कोण गेलो कोण एकलो थिंगा दाखोवपा लागलो की पळय हेचो आगूड मेला आनी सगल्या हें जालें न्यूज जालो हो प्रोपगंड हांवें केलो ना हो प्रोपगंड तुमी केला तुमचे कम्युनिटीन केला तुमच्या लिडरान केला आनी आखे सगळे संशय जाले वेलसांव नुस्त्या मोता आतां नुस्त्या कित्याक मोता हो कॉज तुमी दाखोवं ना जेन्ना हांव म्हगे स्टोन प्रॉब्लेम हांव JMC आसलो आनी म्हाका लोकांचे फोन येयले हें हांवें मिडियाचेर सांगलां हांव आनी टायम वेस्ट करूना पूण हे एका म्हाका फोन येयले हांवें सांगलें हांव डिचार्ज जालो म्हणटकीर हांव तुमकां दितां हेल्प कोता जेन्ना हांव 29th कितें डिचार्ज जालो हांव एलिस्टनान म्हाका फोन केलो हांव सकाळींचो 9 वरांचेर MLA घेवन आमच्या बाब आंदोलबाजाक सायडीर गेलो आनी म्हजो व्हिडियो तुमी पळयला ताका दाखयलें हे 1967 पासून हे प्रॉब्लेम चलता कोणाक कित्याक लागून जुवारी आग्रो केमिकल जी फॅक्टरी थिंग वयर येयल्या
तें सगळें पोल्युशन त्या पायपांतल्यान सोडटा. आतां ही पायपां येयल्याय खूंय, ही पायपां येयल्याय येळेर आनी दोयऱ्यान सोडल्याय. आतां दोयऱ्या सोडल्याय जाल्यार थिंगाचे लिडर कोण, थिंगाचे हे मनीस हे JRA म्हणटाय ते लिडर, तुमी ते पायप थिंगा दोयऱ्या सोडूंक येसली. दीस इज फर्स्ट पॉयंट. ओके, त्याच उपरांत नुस्त्या मरो लागलें. नुस्त्या मरो लागलें तेन्ना आमी सर्गेस मातानीन ताबडतोब कंप्लेन केली, फायल जाल्यो, केस जाल्यो. आमी उपासनगर थिंगा स्ट्रायक कोताले. थिंगा म्हाका ते कलेक्टरा उगड आसूं तेणे कलेक्टरान ताबडतोब विथीन 24 hours फॅक्टरी बंद केली. विथीन 24 hours फॅक्टरी बंद केली आनी ताका विथीन 24 hours MG सरकारान ताका ट्रान्सफर केलो, बिकॉज दॅट इज हाय लेवल. सो ती बंद कोतकूच हेणी एक जाप करूं ना हे प्रेजिडेंट आहाय तांकां कित्याक कॉम्पन्सेशन मेळपा लागलें नुस्त्याचें. ओके, तें जालें, तें सगळें हांवें दाखयलीं पायपां, आजून तीं पायप आहाय. ही कोणाक खबर नासली, ह्या भुरग्या व्हरोन हांवें दाखयलीं, बाबा पडे ही 1967 ही पायप घायल्ली. ओके, उपरांत आतां मुगेल तेणें जे आदी मागीर न्हू ते टॅप दिले जुवारीन. हांव आसलो दोतोर बार्बोजा ही वॉज MLA, सर्गेस बार्बोजा आमचो तेन्ना कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी नासली, लोटोलीं कॉन्स्टिट्युएन्सी. तो म्हाका घेवन भोंवपा लागलो आनी हांव तेन्ना जस्ट 19-20 मासपी. सो म्हाका घेवन भोंवपा लागलो. मागीर कंपनीन सांगिल्लें आमी तुमकां टॅप दिताय, एक घरांनी घरान न्हू एक बांयकोडे पोल्युशन जालें थिंगा टॅप दिता आनी तेणी टॅप दिलें. शेतांक आमी शेत रोयतालीं, सगळे कमदादीक तेणी कॉम्पन्सेशन दिलें. हें सगळें पयशांचें चलपा लागलें. नुस्त्या मेलां पयशे दिवपा लागलें, झाड पेडे जालां पयशे दिवपा लागलें. सो हे तेगेले आदले कोण आहाय जाल्यार तेका खबर आसतली. उपरांत जेन्ना एलिस्टनान म्हाका रिक्वेस्ट केलें हांवें ताका सपोर्ट केलो दाखोवपाक हे सगळे वस्तू. हेजेर सोन आज हे प्रेस हांव कॉन्फरन्स सांगता कारण एकूच बेजलेस एलिगेशन जेर एलिगेशन केलां हे प्रेजिडेंटान आग्नेल रोड्रिगीस, ताका पेडिग्री ताका कांय खबर ना आनी तो कित्तो नको. आतां ताका पेडिग्री मिनींग कळटलो जाल्यार हांव नको. तेजी पेडिग्री आज हांव हे सगळे लोकां मदें तुमच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपा सोदितां. तेणें म्हणलां की हांवें कोणालें चोलना, हांवें कोणालें कांय हायल ना आनी हांव ऑनेस्ट. सो पयले सुवातेक आज हांव आग्नेलाचे पेडिग्री दाखोवपा सोदितां ती ही असुम्पशन ऑफ आवर लेडी चर्च, आमची इगॉर्ज. आनी तेणी हेचो सरपंचा लेटर केला विथ अ रेफरन्स आवर लेटर डेटेड 15/12/2017 copyrighted the lawful illegal action of Mr. Agnel Rodriguez, who is reconstruction his house with RCC column, beams and lateral stones in the property which belongs to the Fabrica de Igreja de Valsão. आतां हे पुर्तुगेज ते कट जाल्यार हांव नको. हे फाब्रिकाचे भाट तो त्या भाटांत तें घर काडला आनी त्या घरांत तो रावता. अरे बाबा हे देवाचें भाट मरे, आमच्या आदल्यांनी भाटांत दवरलें, तूं हुंयसून येयला आनी थिंग रावता. यू आर नॉट फ्रॉम नॅचरल फ्रॉम दॅट प्लेस. आनी थिंग म्हळां इन सर्वे नंबर 15/6 विलेज तालुका मुर्मुगांव. आनी हेजेर आमचे पादिगार फादर लॉरेन्स रोड्रिगीस पॅरीश प्रिस्टान हें एप्लिकेशन केलां टू द पंचायत, कित्याक हो थिंगा इलिगल घरांत रावता. बरें, पाद्री घोडेन थोडे 5 वर्सांनी 7 वर्सांनी ट्रान्सफर जाता. तेजेर ताका सपोर्ट केला मारिया गॉरेटी सिक्वेरा ट्रेजरेर, ही आमची गांवची भयण. दुसरे मिस्टर जोकीन डिसोजा एटर्नी, तेचो सायन आहाय तेगेल्यो. मिस्टर आबेल सोब्रीन मेंबर 1, मिसीस ब्रेंडा तेओदोजियो मेंबर, मिस्टर ब्रेंडा तेओदोजियो मेंबर. म्हाका दिसता शी मस्ट बी मेंबर ऑफ द पंचायत ऑल्सो. पादिगरा बाराबर तेमी सायन करून दाखयलां की येस तुवें आमगेले इगोर्जेचें भाट हायलां आनी इगोर्जेच्या भाटांत तूं इलिगल कन्स्ट्रक्शन कोता आनी आज तूं रावता जाल्यार हे भाटांत रावता. आनी तूं म्हणटा आपण कांय हायल ना. बाबा हें घे. आमी पंचायत घर आसलेलें, पंचायत घर इगोर्जे भाटां आसलें जे आहा ते आमी ऑलरेडी पंचायता कडेन घेयलां, पयशे फारीक केले, सेल डीड केलां. कित्याक ती इज नॉट ए प्रायवेट प्रॉपर्टी, एकल्याची न्हू ती इतले आदल्यान दवरलेली. देखून हांव आग्नेला सांगूंक सोदतां की तुज्यो कोरन्यो तुज्या तोंडान
तुवें भायर काडलें देखून हांव हें दाखोवपाक सोदतां आनी तुमकडे प्रेसाक दिवपाक सोदतां एक जालें सेकंड तो म्हणटा की हे आतां ते उलयताय ते हे पायपाचे बोर्ड जालो जायते जाले हे पायपा उद्देशी ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी कसली ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी लोक तेजे बराबर रावपाक लागलो आज जाणटे आसतले आनी तांकां हांव ही ओपन करून सांगता तेणें स्मगलींग देंवयलें सिल्वर देंवयलें हे पायपां कडेन आनी हे पायपांक सिल्वर देंवयलें लोकां बाड्यांक हे काम करूंक वयताय तांकां माथ्या मान त्यो पॅन्ट हाडपाक लायल्यो आज रात देखून म्हाका ते उलयले ताका अरेस्ट केलो तो आग्वाद जेली आहलो हें म्हाका आज काडचें पडलें तो आग्वाद जेली आहलो आनी हो मनीस आज मुजेर एलिगेशन कोता हांव ताका मागता रोकेजी डिसोजा कित्याचेरी हें जाल म्हूण तेणे भाशेन दाखोवचें सो मागीर हें इतलें जातकूच आज हे पायपा लागून जो बाब एलिस्टर मुखार चला म्हजो सदां तेंको आसतलो दुसरो तो कामील उलयतालो कामील आमच्या बाबा हेजेर उलयतालो आमचे MLAचेर हेचो म्हाका हें हेराल्डाचेर जो MLA केन्नाय वेलसांव येता तो म्हाका आपयता जस्ट फॉर माय सिनियरिटी नॉट बिकॉज ए फ्रेंड वो कितें ताका कितें जाण जावपा तो म्हाका आपयता तेणें हें घेयलां लोकां आपयले आनी कामिलूय थिंग आहा आनी तेणें सांगिलां तुमचेच कामिलूय हेचेर आहा ताका सांगलां की तुमची मॅटर जी कितें आहा ती आपूण डिप्युटी कलेक्टराक घालता आनी डिप्युटी कलेक्टरान ऑलरेडी तेमचें हें घेयलां कॉग्निजन्स घेयलां आनी तांकां सांगलां येस तुमची प्रॉपर्टी पेपर हाडय डबल ट्रॅकाचेर तो उलयता तेन्ना तो म्हणटा हांव डबल ट्रॅका हें कोना तें कोना सो डबल ट्रॅकाचेरी थिंगा मिस्टर रविशेखर तेणें डिप्युटी कलेक्टरान तांकां पेपर घेवन आपयले त्या कडेन एक पेपर ना दाखोवपाक येस दीस इज माय प्रॉपर्टी सो तुमी आतां MLAचेर उलयता MLA जस्ट 2 वर्सां 2.5 वर्सां जालीं हेज्या पयले एनवायरमेंट मिनिस्टर आसले तेणी हेजेर कांय लक्ष घेवंक ना आनी वो आग्नेल म्हणटा आमी कंप्लेन केली हितू दाड जाला पूण कोण एक्शन घेयना इट इज युजलेस तुमकां जर कंप्लेना हे एक्शन घेयना दॅट मिन्स तुमी जे कितें कोता इट इज युजलेस तुमकां कॅपेसिटी ना देखून तुमचें तें मुखार वचना जेन्ना आमी कंप्लेन केलें ताबडतोब पयर आमी तुमकां दाखयलां हें प्रेस गेले ते जाणा पोल्युशन बोर्डान ज्वारी आग्रो केमिकलाक कितू लॅक्स फायन मारला and that matter is for hearing on May something आणि September 5th आणि आमगेलो बाब एलिस्टन तो एपियर जावपाक सोदता ते केसीन ताका इंट्रस्ट आहा लोकांचो तो पर्सनल लोकांचो घेयना आनी हांव चोयतालो तेजें एक एलिगेशन येयल्लें की कोण मिस्टर आनंद ZAC PRO सांगत म्हूण तो पयशे मागतालो तेणें हुंचेय कोणेन दाखोवचें की तो पयशे मागतालो म्हूण इज एलिगेशन न्हू सी कितें उलयलें आज व्हिडियो आहाय प्रेस आहा हें उलयत तें न्हू दुसरे आनी 100 लोक हजारांनी लोक विवाजां हांव मुगे विवाजां सांगूंक सोदिता तुमी डिटेल्स वसाय आनी चोया आनी इवन मुगे कितें दिसता माराय म्हजे कॉमेंट्स आय डोंट केअर फॉर रायटाक हांव पूण जे विवाजांक आज विवाज म्हणटाय हे आग्नेला तोंड ना उलोवपाक तुगे बॅकग्रावंड चोय जेन्ना आमी तो हेको आहले खूंय आहले नाटक चलताले मुड्डेर त्या वखदाक सगळे पुलीस येताले हेजे कस्टम ऑफिसर हे ते हांव म्हणटा कितें जालें सो सगळे थिंग रेल्वे गेडीको येयले एक बांदून पुलिसेन वयलो मस्ती कोत म्हणून सो दीस इज माय एलिगेशन जे मुजेर केलां तेजो हांवें रिप्लाय दिला हांव प्रेसिडेंट पीटर रॉड्रिगीस सेंट पीटर पॉल आनी एसोसिएशनाचो आनी हे सगळे भाव हाजीर जाले म्हणून तांकां सगळ्यांक देव बरें